ಆರಾಧಿಪೆ ಆರಾಧಿಪೆ ಆರಾಧಿಪೆ. ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೆ ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೆ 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 ಆರಾಧಿಪೆ. ಪರಿಶುದ್ಧ ಹೃದಯದಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬಾಗಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಪರಿಶುದ್ಧ ಹೃದಯದಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬಾಗಿನ ಆರಾಧಿಪೆ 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 ಆರಾಧಿಪೆ. ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೆ ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೆ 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 ಆರಾಧಿಪೆ. ಪರಿಶುದ್ಧ ಹೃದಯದಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬಾಗಿನ ಆರಾಧಿಪೆ ಪರಿಶುದ್ಧ ಹೃದಯದಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬಾಗಿನ ಆರಾಧಿಪೆ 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 ಆರಾಧಿಪೆ. ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೆ ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೆ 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 ಆರಾಧಿಪೆ. ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಿ ಬಲಿಪೀಠದಿ ಅವತಾರ ತಾಳಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಿ ಬಲಿಪೀಠದಿ ಅವತಾರ ತಾಳಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ಆರಾಧಿಪೆ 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 ಆರಾಧಿಪೆ. ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೆ ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೆ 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 ಆರಾಧಿಪೆ. ದೂತರೊಳಗೂಡಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಬಲಿಯಲಿ ಆರಾಧಿಪೆ ದೂತರೊಳಗೂಡಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಬಲಿಯಲಿ ಆರಾಧಿಪೆ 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 ಆರಾಧಿಪೆ. ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೆ ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೆ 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 ಆರಾಧಿಪೆ
आराधिपे ಆರಾಧಿಪೇನ ಆರಾಧಿಪೇ ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೇ ಕರ್ತನಾದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಪೇ ಆರಾಧಿಪೇನ ಆರಾಧಿಪೇ ಆರಾಧಿಪೇನ ಆರಾಧಿಪೇ आराधिपेन आराधिपे आराधिपेन आराधिपे आराधिपे अर्गाम का समय जिसु अगलाम का समय जिसु आराधना का समय जिसु महिमा का समय जिसु अगलाम का समय जिसु अगलाम का समय जिसु महिमा का समय जिसु महिमा का समय जिसु आराधना का समय जिसु आराधना का समय जिसु स्तुति का समय जिसु स्तुति का समय जिसु स्तुति का समय जिसु महिमा का समय जिसु महिमा का समय जिसु महिमा का समय जिसु हालेलुया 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 मोगचा भाव बहिणीनो येदळू सुसमयाच्या येण्याक आम्ही तयारी करन आसा स्वामी आमचो वर्तो मोग करता आनी ताचे हाजीरपण आमकां दिता ताणें आमचे सांगात आसचेंच अति व्हडलें बेसांव जेजून आमचे सांगात आसचेंच अति वर्तें आजार ताचेवन वर्तें बेसांव ह्या संवसारांत दुसरें खंयचेंच ना मोगाच्या भावांनी भयणी आनी हे बेसांव ह्या घडी आमी बघून आसाव रूप आमी ताका पळोवन आसाव ह्या मुंड्याच्या रुपार ह्या पवित्र संस्कारांत आमी जेजू क्रिस्ताक आमी पळयता आमच्या काळजांत ताचें हाजीरपण बघता हाच्या की वर्तें बेसांव दुसरें कितेंच नाका मोगाच्या भावांनी भयणी जावं पुरो जायत्यांक हांगासर हे बेसांव जोडूंक फावो जावंक ना पूण आमकां ताणें ताचे सरशी व्हड हांगासर हाडल्यांत ताचें हाजीरपण दिवंक ताचो अनुभव दिवंक ह्या सुम्याक आमी साश्टांग नमस्कार करया काळजांत तावन ताचें आराधन करया ताची स्तुती आमी करया कित्याक ह्या संवसारांत मनीस येवच्या पयलें आनी ह्यो संवसार सांडून वेचच्या उपरांत सदां काळ आमच्या संगाता आसचो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त मात्र ह्या संवसारांत कितलेय आमचे संबंध आसूंक पुरो कितले शाश्वत म्हळ्यार एक ना एक दीस सगळे संबंध तुटून पडतात एक मात्र संबंध उरता जेजू क्रिस्त थंय मात्र तो देखून ह्या संवसाराची तरांचो ताचें हाजीरपण हर एक दिसा हर एक कडेन बघूंक तो आमकां आपयता आनी ह्या घडये आमी बागी जेजू मुखार आसाव मातेवाच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा ह्या संवसारांत जल्माक आयिल्ल्या पैकी स्नानीक जुवांव व्हरतो पूण सर्गीच्या राजांत कोण कनिश्ट आसात ती ताच्याकी व्हरती कित्याक जुवांव न्हू जेजूक पळयलो हेर प्रवाद्यांनी ताच्या विशयान सांगलें मात्र पूण जुवांव जेजूक पळयलो पूण जेजूक आमी सगळ्यांनी आयकलां आतांय आयकते आसां ताचें उतर आयकते आसां ताचें पुनर्जिवनपण आमी पळयलां ताच्या पुनर्जिवनपणांत आमकां ताणें वांटेली केला ह्या पासत जुवांव प्रास आमी व्हरती कित्याक ताचें उतर आमी जियेता देखून मोगाच्या भावांनी भयणी जुवांव सांगता आमकां सगळ्यांक पळयतना जेजू क्रिस्त संतोष पावता गॉड सेलिब्रेट्स अस आमी जेजूचो जल्मा दीस आचरण करचो वय
पण जेजू आमकां सेलिब्रेट करता. जीसस सेलिब्रेट्स अस because we have believed in him, we have listened to his word, we have come to him trusting in his love. मोगाच्या भाव आणि बहिणी, ह्या वेळा हे कीर्तन हांव म्हणटा आसतना म्हजे उपरांत तुमी म्हणा. सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो. सोम्याची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली, सोम्याची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय सर्वेस्पराक म्हजो आत्म वडवीक उसारता, म्हजो आत्म वडवीक उसारता. म्हजे सोबे सर्वेस्पराची महिमा गाया, म्हजे सोबे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळून ताच्या नावाची स्तुती करया, सांगाता मेळून ताच्या नावाची स्तुती करया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता, सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो तो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले, ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले, ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरण येतात ती सुभागी, ताका शरण येतात ती सुभागी. क्रिस्त दुबळे जातात, क्रिस्त दुबळे जातात. सर्वेस्परान सोदतेल्यांक कांयच उणें ना, सर्वेस्परान सोदतेल्याक कांयच उणें ना. सर्वेस्परांक सोदतेल्याक कांयच उणें ना. सर्वेस्पराक सोदतेल्याक कांयच उणें ना. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. मोगाचें हांवें म्हळें जेजू आमचे बसत सेलिब्रेट करता, जेजू आमकां पळयतना संभ्रमता. कित्याक ताचें हाजीरपण भोगोवंक आमी आयल्या, आमचें काळीज आमी उक्तें केलां. जेजू सदांच आशेता आमी आमचें काळीज ताका सदांच उक्तें करचें. तो भायल्या दारार रावन टोके मारता आनी म्हणटा, दार तुजें उगड, हांव भितर येता आनी तुजे सांगाता जेवणाक बसता. आमची विसवणटी आमी दार उक्तें करूंक जाय आनी आमी हर एकल्यानी ह्या वेळार जेजूचो अनुभव करूंक, ताजें हाजीरपण बघूंक आमची काळजां उक्ती केल्ल्या वचत जेजू आमचे बसो संतोषता, संभ्रमता. जीसस सेलिब्रेट्स अस, दॅट इज द ग्रेट थिंग. पूण आमी तयार आसा की मोगाच्या भावांनी भयणी ताची ही वडवीक समजून घेवंक. आमचे काळीज आमी बदलोवंक जाय, कित्याक जेजूची कृपा तो अती चड मापाक दिवंक आशेतना आमी जायते फावटी ल्हान ल्हान संगती बसत रडटा, ल्हान ल्हान संगती बसत आमी अस्कत जाता, ल्हान ल्हान संगती जेजून म्हाका दिवनात म्हणून आमी बेजार पावता. जेजू आमी विचारच्या परस चडीत मापान ताची ग्रेस्त दिवंक आशेता. आमी गीत गावया, बदल म्हजें काळीज सोम्या, चेंज माय हार्ट ओ लॉर्ड. कित्याक म्हजें काळीज तुका समर्पिल्लें, तुवें थंय रावोंक जाय, तुज्या हाजीरपण म्हाका जाय. आमी हें गीत गायता आसतना आमचें काळीज आनी कोण जेजूच्या हातीर समर्पण दिवया. काळीज मोचे कर म्हाका नवो, बदल काळीज मोचे जावं तुजे सारको. बदल काळीज म्हजें,
बदल काळीज म्हजे कर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजे गांव तुझे सारको बदल काळीज म्हजे बदल काळीज म्हजे कर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजे गांव तुझे सारको तू म्हजो कुंभार तू म्हजो कुंभार हांव दी माती म्हणून घड म्हाका हेच मागता तू म्हजो कुंभार हांव ती माती म्हणून घड म्हाका हेच मागता बदल काळीज म्हजे बदल काळीज म्हजे कर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजे गांव तुझे सारको बरोबर एक कोटी गावया बदल काळीज म्हजे कर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजे गांव तुझे सारको बदल काळीज म्हजे बदल काळीज म्हजे कर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजे गांव तुझे सारको बदल काळीज म्हजे म्हाका नवो बदल काळीज म्हजे गांव तुझे सारको बदल काळीज म्हजे कर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजे गांव तुझे सारको मोगाच्या भावनाने बहिणीनो म्हज्या उपरांत तुम्ही म्हणा काकोळ तू म्हजी कर देवा आकुळ तुझी कर देवा तुझ्या थीर मोगान तुझ्या थीर मोगान तुझे वड दयाळायेन तुझ्या व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड अपराध मुझे पुसून काढ म्हज्या गुणावंतलो म्हाका पुरतो धुवन काड तुझ्या गुणावंतलो फक्त दोन म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर तुझ्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता मुझे गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजें पातक आसा सदांच तुजे मुखार मुझे पातक आसा सदांच तुझे मुखार तुझे विरोध हांवें पातक केलें तुझे विरोध हांवें पातक केलें जें तुजे दिश्टीन वायट तें हांवें केलें ते तुझे दिश्टीन वायट हांवें केलें हांव गुन्यांवान जल्मलो हांव गुन्यांवान जल्मलो पातकांत म्हजी आवय म्हाका गर्भी सांबावली पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भी सांबावली सोम्या काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता सोम्या काळजाचे प्रामाणीकपण तुका मानवता
अंतस्करणांत तुझी जाणवाय म्हाका शिकय. अंतस्करणांत तुझी जाणवाय म्हाका शिकय. म्हजी पातकां म्हाका बक्षी. म्हशी पातकां म्हाका बक्षी. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. एक नवो आत्मा म्हजे भितर घाल. एक नवो आत्मो म्हजे भितर घाल. तुझे मुखलो म्हाका काढून भायर घाली नाका. तुझे मुखलो म्हाका काढून भायर घाली नाका. तुजो पवित्र आत्मा म्हजे कडचो काडी नाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडचो काडी नाका. तुझे सडवणेचो संतोष म्हाका परतून दी. तुझ्या सडवणेचो संतोष परतान म्हाका दी. उदार आत्मा म्हजे थंय थीर सांबाळ. उदार आत्मो म्हजे थंय थीर सांबाळ. अर्गा तुका सुम्या जेजू. अर्गा तुका सुम्या जेजू. होगळा तुका सुम्या जेजू. होगळा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. नमन तुका सुम्या जेजू. नमन तुका सुम्या जेजू. अर्गा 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 तुका सुम्या जेजू. एक नमे उभी राहूया. देवाचे उतर त्यावेळा आमच्या काळजांत घेऊया. देवाचे हर एक उतर एक फळा देख बी ते आमच्या काळजांत पडल्यांच जीव घेता, रोंपी जाता, जड जाता, रोग जाता आणि फळ देता. देखून हर एक उतर आमच्या कानांत न्ही काळजांत घेऊया. हे उतर आमकां भजवण दिवन दी, धैर्य दिवन दी आणि भलायकी दिवन दी. इसाया प्रवादीचे पुस्तक 40 अध्याय ओळ 1 ते 5. भजवण दिया म्हजे परजेक भजवण दिया म्हणटा तुमचो सर्वेस्पर. जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिचे साखरेचे दीस संपले. तिच्या अपराधाचे परीकपण दिवन जाले. सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी कॅस तिने बगली. एक ताळो बोब मारता. अरण्यांत सर्वेस्परा एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक फालकें भरून येवन दी. हर एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावं दी. वोंच सकल सुबात सपट जावं दी. फोंड फोंडकुलां आसलेलो जागो मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा प्रगट जातली आनी अख्ख्या मनशाकुळाक ती दिसतली. कित्याक सर्वेस्पराचें तोंड उलयलां. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. दयकन बसा. येशू क्रिस्त ते मगच्या पवन आनी बेडीनो हांवें येदोळून सांगलें जेजू आमकां पळोवन संतोषता. जीजस सेलिब्रेट्स अस. आमी जेजूचो जल्माचरण करचो न्ही. जेजू आमकां सेलिब्रेट करता. कित्याक ताणें म्हणलें आसा ह्या संवसारांत कोणी असलो एक व्यक्ती जल्मलो आसा जाल्यार तो स्नानीक जुवां व्हरतो तो. पूण ताच्या की व्हरतो कोण जेजूचें उतर आयकता आनी तें पाळटा. तसो जाल्यार पळयतना देव संतोश पावता. गॉड सेलिब्रेट्स दोज पीपल. देखून आज मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो हे इसायाच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलें. थंयसर आमी पळयता इसाया देवाची वाट पळोवन ती वाट तयार करूंक आमकां सांगता. आमी थोड्यांनी आतां हे थोडोसो क्रिप करून सुरू केलो म्हण चिंता. क्रिप करतना आमी कितें करता म्हळ्यार जागो नितळ करता. मागीर पुराण तें घालता. इल्लो फातोर घे, इल्ले तण घे आनी कितें हांड खाली जाग्यार आमी हांड घालचें. हांगा इसायाचो क्रिप दुसरोच. इसाया म्हणटा कितें सगळें वयर सकलाचो पुरो नितळ करा. आमी कितें करता नितळ जाग्यार बाकीचें पुरो हाडून क्रिप बांदता. पळया कित्याक इसाया उलटाच करता. आमचे वरून वेगळेंच कितें करता. तो कितें म्हणटा कसलो क्रिप जाय देवाक. कसलो करतना सुगोटो जाय देवाक चलमोंक. ताचे प्रकार
जे कितें पर्वत दोंगर आसा ते सगळे कोसलोन समतट करूंक जाय, सगळे नितळ करूंक जाय. आतां पर्वत म्हळ्यार दोंगर म्हळ्यार कितें अर्थ कितें? पर्वत आसा जाल्यार तुमकां त्या कुशीन कितें आसा दिसता की दिसना. ह्या कुशीन आसून तुमी पळयतात दोंगर बरो सोबीत दिसता, पर्वत सोबीत दिसता, पूण ताच्या दिसल्यान आनी कितें सोबीत आसूं बरो, पण आमकां कळीत ना. आमी दोंगर सोबीत म्हणटा, दोंगरार तिवशीन आसो गांव आनीक सोबीत आसूं पुरो. हांगासर इसाया सांगता तुमच्या जिवितांत दोंगर म्हळ्यार पर्वत म्हळ्यार एक अडकळ, खंयची ती अडकळ जावंक पुरो. खंयचे आमचे तात्कालीक रितीन सैमीक संगतीक लबदणे आसूं पुरो. खंयच्याय रितीचे म्हजो वावरूच, म्हजे शिकापूस, म्हजे चिंताप थोडे बोटी म्हजे चिंतापूस एक व्हडलें ऑब्स्टेकल जावंक पुरो. देवाचो मोग अनुभव करूं. तिसऱ्या कुशीन देवाचो मोग चडीत मापान आसा भितर येयचे जाल्यार आमी तो पर्वत समतट करूंक जाय. कालतेपणान आमी तकली बागयले शिवाय आमच्या काळजांत, आमच्या आत्म्यांत देव काम करूंक शकना. आविलाची सांत रेज आमकां सांगता, हांव कालतेपण शिकता पर्यंत म्हज्या जिवितांत देवान कांयच करूंक ना. म्हळ्यार तिच्या आत्म्यांत कितेंय देवान करूंक जावंक ना. कित्याक खंयसर हंकार आसा, खंयसर हांवच सगळें म्हणलें एक चिंताप आसा, थंयसर देव जल्म घेना, घेवंक जायना. कित्याक तो एक पर्वत. इसाया म्हणटा तो काडून सोडा, तो नितळ करा. तुमी तकली बागाय आसम्या मुखार कालतेपणान जिवंक प्रयत्न करा. तो बळ तुमकां शांती लाभतली, देवाची महिमा प्रगट जातली. आनी दुसऱ्या तो म्हणटा पालखी आसली ती बरोवन येवंक जाय. पालखी म्हळ्यार डीप व्हॅली, ती मस्त गुंडायत आसा. थंयसर थोडे बोटी सुर्याची किरणां सुमार एक 11-12 वरां जाल्यार सुर्याची किरणां समा सकल वचना, पावना. कित्याक तितले गुंड ती आसा. जायते बोटी देवाची कृपा आमच्या जिवितांत ती पावोवंक कश्ट जाता. कित्याक आमच्या पातकांचें फालकें इतलें गुंडायेचें आसा. देवाक असाध्य म्हणलें कांय ना, पूण आमकां एक विसवण करचें हक्क दिला देवान. तुका देव जाय की तूं विसवण कर, तुका नाका की ती तुजी विसवण. देव आपणाची कृपा, आपणाचें जिवीत वांटून घेवंक सदांच आशेता जाल्यार तो कोणायकी फोर्स करिना, कोणायकी फोर्स करिना. तो केदांच सदांच उगतो तुजे खातीर. पूण तुवें विसवण करूंक जाय. म्हाका जेजू जाय की व्हडलें विसवण करूंक जाय. थोडे फावटी आमी आमचें जिवीत असल्या एका फणांत आसा, इतलें फालकें आमचें तें आसा. जेजूची किरणां आमचें तें देवोंक जायते फावटी आसात म्हणलें बरें दिसता. तर जाय म्हणटा ही असली फालकी तुमच्या जिवितांत आसा जाल्यार ती भरून येवंक प्रयत्न करा, भरून काडूंक प्रयत्न करा. आनी तो वांकड्या रस्त्या विशयांत उलयता. तुमचे रस्ते वांकडे तिंकडे आसत जाल्यार ते नीट करा. म्हळ्यार कितें, आमी थोडे फावटी जियोवचे खातीर, दिसपट्टो ग्रास सोडचे खातीर वांकड्यो वाटो धरुल्ल्यो आसा जावंक पुरो. थोडे फावटी ल्हान ल्हान अन्याय केल्ले आसात, ल्हान मोस केल्ले आसात, वा थोडे फावटी कोणाकी फटी मारले आसा, वा थोडे फावटी आमचें नांव उरोवचे खातीर आमी हेरांक ल्हान केल्ले आसा, विकृत केल्ले आसा, हेरांचें नांव पाड केल्लें आसा. असले पुरा वांकडे वाटो इसाया म्हणटा त्यो सारक्यो करा. त्यो एक ल्हान ल्हान संगती जावंक पुरो. हो ल्हान ल्हान संगती आमकां जायते फावटी मुखार वयता आसतना वांकडे वाटोच राज रस्तो जाता, फटी मारचें संवयेचें जाता, दुसऱ्याक मोस करचें संवयेचें जाता, दुसऱ्याक विकृत करचें आमची एक संवय जाता. देखून कितें वांकडे रस्ते आसात, वाटो आसात, त्यो पयल्यो सारक्यो करा. आनी तो म्हणटा दरग रस्ते, कांट्या कुट्याची वाट कितें आसा जावंक पुरो. ही कांट्या कुट्याची वाट आमच्या जिवितांत पिडा जावंक पुरो, एका वयर एक कश्ट जावंक पुरो, दुबळीकाय जावंक पुरो, रीड जावंक पुरो. वा थोडे फावटी घरांत भुरगे सारके विश्वे समान आसतना जल्मोवचे आसूंक पुरो, जिवितांत सलवणी जावंक पुरो. हे पुरो दरग रस्ते. हे दरग रस्ते आमी समा करूंक प्रयत्न केल्यार जायते फावटी कांय करूंक जायना. हांगासर इसाया म्हणटा असल्या संदर्भांनी तुमी सोंसणीक जाया. हे रस्ते तुमच्यान, ते दरग जाल्ले तुमच्यान समा करूंक जायनात, पूण तुमी कितले सोंसणीकायेन सर्वेस्वर मुखार रावतात की तितल्या चड मापान देव तुमकां कृपा दिता. थोडे संगती बदलूंक जायना. थोडे संगती तुमी कितें केल्यार, कोणा जरशीं केल्यार त्यो बदलूंक जायनात. म्हळ्यार अर्थ कितें, समय म्हणटा
तुम्ही तिरासाणेन म्हजे सांगात रावा, हांव तुमकां कृपा दिता. सगळे संगती आमचे तावन काडून वरीचे म्हणून ना. थोडे पटी पिडा, थोडे पटी कश्ट निरंतर येते असतात. जेजू म्हणटा आजच्या मध्ये हांव तुमकां धैर्य दिता, हांव तुमच्या सांगात आसता, हांव तुमकां तिरासाण दिता. देखून असल्या संदर्भांनी इजाय म्हणटा एक बरो गर्दनाचो गोठो म्हळ्यार तुमच्या कश्टा वेळार सोम्या सांगाता रावंक सदांच प्रयत्न करचे, सोंसणेकायेन रावचे. कित्याक थंयसर सांपाल आमकां सांगता खंयसर म्हजी अस्कत काय आसा की थंयसर सोम्याचें बळ परगट जाता. खंयसर म्हजी अस्कत काय चड आसा थंयसर सोमी काम करूंक सुरू करता. खंयसर हांव सगळें सोमा आसा म्हज्या जिवितांत, सगळें हांव करूंक शकता, म्हजी एबिलिटी आसा, म्हजें चिंतप आसा, हातपाय गट आसात. देखून हांव कितेंय करता म्हणल्यार म्हज्या बळार कितले हांव प्रयत्न करता गे तितले चड देव उणें काम करता. कित्याक सगळें तूंच करताय. तर केदाळा सगळें पडोवन येता, केदाळा तूं शरण जाताय, केदाळा तुजें जिवीत सोम्याक समर्पण दिताय, त्या वेळा मात्र देवान काम करूंक सुरू करचें आमच्या जिवितांत, आमच्या आत्म्याक. देखून असलो इजायाचो क्रिप, इजायाचो गर्दनाचो गोठो आमी करूंक प्रयत्न करूंक आसा. न्ही पत्रांनी आनी काडया बडयांनी केल्लो बगार आमच्या जिवितांत, आमच्या काळजांत रचचो तो इजायाचो गर्दनाचो गोठो. मुखाच्या भावानी भयणी, आतां आमी थोडो वेळ सोम्या मुखार दिबेर पडया. आमी आज आमच्या पासून मागचे नाका, कित्याक आमकां जायतें दिलां. दिवंक नासलें जाल्यार आमी हांगासर येती नासल्या. हांवें पयलेंच म्हळें जेजूच्या हाजीरपणाचो वर्थ एक देणें. आज आमी मागूंक जाय कोण जेजू लागीं येवंक नात, जेजू लागीं येवंक शकनात, जेजू लागीं येवंक मोडना. अविश्वास आसा, आपणाच्या पातके जिणे पासून तांकां कांटोळो आसा. जेजू लागीं येवंक तांकां आशा आसा जाल्यार तांकां येवंक मोन ना. असले पासून आमी मागोवंक जाय, कित्याक आमचे पासून जेजू जायतें केलां. देखून आमी हांगासर आयल्या. ह्या वेळा समर्पण करया. प्रत्येक जावन आमचें कुटुंब, आमच्या कुटुंबांतूच जायत्यांक जेजूची वळख आनी की जावंक जाय. जायत्यांक जेजूची वळख जावंक जाय. जेजू कितलो बोवाळ म्हणलें समजूंक जाय. उडास काडा तुमच्या कुटुंबांत कोणी असले एका स्थितींत आसा जाल्यार, वा तुमीच असले एका संगतींत कश्ट आसा जाल्यार जेजूच्या पांया तळार समर्पण करया. मागीर आज आमी प्रत्येक जावन कोणी एकल्या पासून जो अविश्वासी आसा, जेजू थंय पातयेणी दवरना, जावं पुरो ताच्या कश्टा नेमती, पिडे नेमती, तो जायते फावटी ताचो भावार्थ दंडळ जियेता, मागण्याक तो पयस करता. पण असो तुमकां उडास येता, उडास करा. आज तांच्या पासून मागया सोम्याची कृपा तांकां मेळों दी. कोण निराशेंत आसा तांच्या पासून मागया. जावं पुरो फायनान्शियल लॉस जावन रीण काडिल्लें बरें करूं जायनासतना, वा बरें काम नासतना, वा बरी भलायकी नासतना, लांब काळाचे डिप्रेशनांत आसून कश्टांची कोणी आसा जाल्यार तांच्या पासून आज मागया. कित्याक जेजून आमकां हांगासर हाडला, तांकां हाडूंक ना. निजाय की तांकां चड जेजूची गरज आसा ह्या वेळा. असलो एक सॅक्रिफायस आज करया सोम्या मुखार. मागया तांच्या पासून. जावं पुरो थोडी मालगाडी एकसूरपणांत आसात, पिडेंत आसात, घरांत क्लिन्स आसात, तांकां उलोवंक, तांचे सुख दूख विचारूंक कोणी ना. तांच्या एकसूरपणां जायते फावटी तांकां मरणाची ताळणी येता. जावं पुरो असल्यांक सोम्याची बुजवण जाय, सोम्याची काकुळट जाय. तांचे पासून मागया. सोम्याची काकुळट मागून सांगता आमी म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितां उपादकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुम्या मुखार आमी दिंडीर आसा ताचो आशिर्वाद आमचेर आनी मेदोळो मागल्यांत ती सर्व ते समा त्या सर्वांचेर आशिर्वाद मागून तें गीत आमी गावया येद्या बडा सक्रामेंता. हे देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सरवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको. तुझे कोडेच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फब कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.
Thank you for watching. Now please share this video to your close friend, subscribe to our channel and get every update instantly.